म्हणलेलो म्हाका विचारलं त्यांनी आम्ही खूप जाणां 10-15 जाणां आणि इतक्याचो आम्ही बळया वचना त्यांनी आमकां आपोवन येल्ली आपोवन येल्यार आमी गेली गेल्यार आमी बसली आणि तो सगळ्यांक विचारूंक लागलो आमचो आहलो त्यांनी स्वप्नील त्यांनी कितें विचारलं ताका तो उलोवंकूच दिना जालो ताका उलोवंक दिना जालो आनी आमी अशीं बसल्या सोबत आमी ग्रावंड कसो तेणे विचारलें कितें ही बायलां आतां म्हातारी कितें करतली ती कथेर ती हायकोर्ट चलयतली करतली तिंकां कितें दिवया आनी हें मोकळी करुया आमकां तुमच्या हें सोने नाका भांगर सुद्दां आमकां नाका आमकां जाय आमचो दोंगर आमचे आयज दोंगरान आयज आमचें सगळें जालें आमी चुन्ना काण्णां सगळें घेवन बाजारान वयतालीं तें सोंपलें दुसरे पयला पावस येयलो हळमी येताली त्या कोण जाता ती बाबडी हळमी सगळें काडून घेवन दिसभर घर ना रातचें घर ती घेवन वयची रस्त्यार बसची विकून घरा येवची आसा तशें मागीर आमचें करट जाय गड्डान कितें करट काडचें गोरवांक घालचें तें मोकळें करचें आमी कोणाच्या बाबड्यान हाड म्हणटा तें हाडलें घातलें ताका येयली लाकडां बडी आमकां घराक जाय त्या घराक हाडचें कोणाक बरें जाय जाल्यार बरें घालचें आमी दुसरी पयली चवथ येयली चवथ येयल्यार आमकां सगळें थंय कांगलां माट्टां शेरवाडां आनी हे सगळें आमकां आमच्या दोंगरा वयले ते दोंगरा वयलें करून आमी बाजाराक व्हरोन विकूनूय बी आमी तेंवूय बी कितें करी चवथ करी ते एकट्या दोंगराचो ताणी काजी आल्यो सगळें आल्या येदें व्हडलें रान आमच्या हांगा तेकलां तें बट मेन रस्त्याक तेकलां तेंच्यांनी तो भंजन करून उडयलां कांयच दवरूं ना थंय सगळें मळ कशें करून उडयलां तांबडो दोंगर करून दवरला तेंच्यांनी हथंय सुद्दां रावन सगळो दिसता चर मारल्या सारकें ते आनी वयल्यान ते सांगता खंय आमी खंय दोंगर रस्ते केल्या आमी दोंगर केल्या इतके ताजे आसले नासले आमचे आतां पुर्वजाचे रस्ते आसतले आहले ते रस्ते तशे उरताले आमी 5 वर दोंगरार भोंवना आमी गिमभर दोंगरार भोंवता सिमिटाचे रस्ते आमी केल्या भीक मागता तेंच्यांनी आमकां पोटूच भरूंक ताकत ना ते रस्ते आमी सिमीट घालून रस्ते कशे करची तेंच्यांनी ते रस्ते सामके बांद कशे बांदून शेवरून सगळें करून तेंच्यांनी थंय निवळ करून दवरला सगळें आनी वयल्यान सांगता ते आमी रस्ते केल्या म्हणून आमच्या रस्त्याक फकत दोंगर आनी रान आनी करट आनी पांय वाटो आमचे वचल्यो आनी तेंच्यांनी हे सगळें तांबडे करून दवरला लोकांची घरां सुद्दां ती ना ती सगळी तांबडी बडंग घालून गेल्या आनी वयल्यान सांगता ते आमी रस्ते केले आमी रस्ते करूं ना हे तांकां मोठें पाप जातलें आमी रस्ते केला म्हटल्यार आमच्या दोंगराक एक रस्तो नाहलो आदलो फकत पांय वाटून गरजूच ना न्हू आमचो खावचेलो जेवचेलो दोंगर तो आनी ते दोंगराक गाडीच वचोंक शकना न्हू उब्या रस्ते दोंगर ते अशें म्हणून ते वयल्यान आमचेर वयल्यान उल्लट घालतात तुमी येयले ते देव बरें जावं तुमकां म्हणटा आनी आमकां साथ दिलो हेच आमकां उपकार आनी तशेंच आमचे आमकां मेळोवन दिया रे बाबा म्हाज्या आनी काय म्हणना तुमचे जे लढो आसा तो आमचोय लढो तुका सांगलें तशें हो गोंयकाराचो लढो हो तुमचो न्ही कित्याक तुमी ही सुरवात केल्या चिमलाकारांनी दाखयलें की तुमकां आमी करूंक दिवचें ना म्हणून तर हें जर तुमचें जर लोदाक जर तुम्ही बंद केलो न्ही आख्ख्या गोंयचेर एक वेगळो परिणाम जातलो हे लक्षात दवरा तुम्ही इतिहास घडयता हे लक्षात दवरा तुम्ही हांगा इतिहास घडयता नवो इतिहास तुम्ही तयार करता जो इतिहास हे पाड घालूंक शकता तो तुम्ही नवो इतिहास घडयता सो तुमकां जे म्हत्व आसा ते खूब आसा हाजे फुडले पिळग्यो तुमकां सदांच याद दवरतल्यो कित्याक की तुम्ही हांगा सुरू केले ताका लागून सगळें गोंय वाचलें